देख बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक संवसाराच्या मुल्यांनी वसा, संवसाराच्या सरदेशांनी वसा आणि सररसनाक सुवार्ता परगट करा. आणि कोण सत म्हणता ताका असर्यां करची पदवी दिता म्हणून सोम्या जेजून बसयलें. आणि ते साधारण एकलो व्यक्ती, साधारण बवाडती शुभ वार्ता ऐकून ताणे ताचे ती स्वीकार केल्ले वरवीं जारी जावचें आमी पळयता. जेजूची सुवार्ता अनान्यान ऐकली आणि तो पातयेलो आणि ही सुवार्ता ताचे थंय काम केलें मात्र न्ही, पवित्रात्म्याक ताणें स्वीकार करणं. तो एक साधारण व्यक्ती, तो एक जेजूचो शिष्य न्ही वा व्हडलो एक प्रवादी कोणीय न्ही, बगर आमचे बरीस एक भावार्थी. पूण तो भावार्थी कोणाक वचून भेटता? सोम्याचो थाळो ताका आयकता. साऊल थंयसर ताची दिश्ट ताणें होगडायल्या. दामस्कस शहराक तो थंयसर क्रिस्तांवांक दगदूंक वेता आसतनाच सोम्याचो उसवाड ताका मेळटा आनी थाळो ताका आयकता. सोम्या, तूं कित्याक म्हाका कश्ट दिताय? आनी तूं कोण सोम्या म्हणून तो विचारता, पूण ताची दिश्ट तो होगडायता. आनी तवळ अनन्या प्रवाद्याक थंयसर जेजू दिश्टीक पडोवन ताका फर्मायता, तूं वच साऊला लागीं आनी ताका थंयसर म्हजी सुवार्ता सांग. आनी तो ताची बरी खबर, जेजू क्रिस्ताची बरी खबर थंयसर ताका परगट करता, शुभ वार्ता दिता आनी तवळ थंयसर ताची दिश्ट ताका फाटी मेळोंक तो मागणें करता आसतना ताची दिश्ट फाटी मेळटा. खोवळां ताच्या दोळ्यांत हांव पडची आमी पळयता. वै भाव भयणीनो, असर्यें एका साधारण व्यक्तीन केलें गी. तर आमच्यान साध्य गी म्हणले सवाल आमकां येवंक पुरो. खंडीत भाव भयणीनो, जर तर जेजू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर, आमच्या सस्नीक जिविताची बरी खबर, आमची परिस्थिती कशी आसली, पातकी जावन आसतनाच जेजून मोग केल्ली ती बरी खबर आमी केदाळा आयकतांव. जेजू नीज रक्षक, जेजू मात्र रक्षक म्हणून केदाळा आमी आयकतांव. तवळ आमकांय असल्या भावार्था वरवीं काम करूंक साध्य जाता. मात्र न्ही थंयसर अनन्या प्रवादीचे अनन्या ताचे अनन्या म्हणल्यार भावार्थ्याचे उतार थंयसर साऊल येदो व्हडलो अधिकारी, क्रिस्तांवांक दग दितलो अधिकारी थंयसर आयकता भाव भयणीनो, पातयेता. आनी व्हडलो एक थंयसर एक आपोस्तल थंयसर एक उपजोवंक एक साधारण व्यक्ती कारण जाता. अनन्याक थंयसर सुवार्ता परगट करूंक सांगता आसतना बेन दिसलें, कित्याक क्रिस्ताक तो दग दितालो. ताका नास करयेचें आशिल्लें अनन्याक, पूण ताचे थंय आसलो व्हरतो आत्मो, तें धैर्य, ताका आसली ती पदवी तो उपयोग करता आनी त्या पदवेन तो साऊलाक सांगता, देवाची कुशी तुवें जाणा जायजे आनी ताचेर दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत थाळो तुवें आयकूंक म्हणून तुका विंचून काडला. ताची विंचोवण सुमेत तो ताका दाखोवन दिता. ताची विंचोवण ताका स्पश्ट रितीन कळीत करून दिता. मात्र न्ही, पवित्र स्नान दिवंक सुमेत तो उत्तेजन करता. म्हळ्यार साऊल आल्लो पाऊल जाता. एका भावार्थ्या वरवीं. भाव भयणीनो, आज आम्हा सर्वांक हर एकल्यांक ही सुवार्ता परगट करूंक पवित्र स्नाना मुखांतर आम्हा सर्वांक आपयलां. ताचो थाळो आयकूंक, ताची कुशी करूंक आनी थंयसर ताका पळोवंक आम्हा सर्वांक आपयलां आनी ही जबाबदारी आमी पाळया. आमेन.